ते दोघे जण आमचे जे म्हणणे आसा ते तेंच्यांनी आयकून घेतले आणि आम्ही तांकां दाखोवन दिल्ले आसा की गोंयांत कशा पद्दतीन वाघ जे आसा पट्टेरी यांचे अधिवास जो आसा तो असुरक्षीत आसा. 2009 जेन्ना पयलो वाघ मारलो गेलो आणि त्याच्या उपरांत 2019 4 वाघ मारले गेले. एकूण 10 वर्साच्या कालखंडात आमच्या कडेन 5 वाघ मारले. म्हणजे आमकां कळटा की गोंयांत कितले वाघ आसा ते. आणि 2022 जो अहवाल आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्यानी जाहीर केल्लो त्याच्यानुसार आमच्या ह्या वाठारात 5 वाघ आसा. म्हादई, खोतीगांव आणि मोले राष्ट्रीय उद्यान आणि अभयारण्य हे जे पुराय 4 वाठार जे आसा हे 4 वाठारूच आम्ही मागता की त्यांचो आस्पाव जावपाचो गोवा टायगर रिजर्वान. आणि गोवा टायगर रिजर्व जालो जाल्यार त्याचो फायदो जो आसा तो समस्त स्थानिक लोकांक जातालो. त्याच बरोबर आमची जे म्हादयचे प्रकरण आसा त्या प्रकरणात सुद्धा न्याय मेळपा खातीर आमकां ही एकंदर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जे आसा त्याचो उपयोग जातालो. कारण व्याघ्र राखीव क्षेत्राच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे जे कॅचमेंट एरिया आसा नद्यांच्यो त्यांचे रक्षण जाताले. आणि आमची न्हंय जी आसा मांडवी आसूं, जुवारी आसूं, तळपण आसूं, गालजीबाग आसूं ह्या सगळ्या न्हंयचें अस्तित्व जे आसा हे सुरक्षीत उरतालें. आणि ताका लागून गोंयांत राखीव व्याघ्र क्षेत्र आसा गरजेचें आसा. सो भाई तुम्ही आता म्हणलो जे आता वायल्ड लायफ सेंच्युरी ज्यो आसा पळय एकदा टायगर रिजर्व डिक्लेअर जाले काय तांकां थंयसरल्यान काडचें बीन पडटलें? अजिबात ना. कारण आता जो आम्ही आंकडो जर तुम्ही कॅल्क्युलेशन करशात जाल्यार तितूंतल्यान स्पश्ट जाता. म्हणजे एकूच उदाहरण दिता की सत्तरी तालुक्यात वांयगणी म्हणून गाव आसा. ह्या वांयगणी गांवांत जी 6 घरां तेंच्यांनी नोंद आसा त्या घरांतली केवळ एका घरान आम्ही जेन्ना त्या वाठारांत हालींच सर्वेक्षण कंडक्ट केलें तेन्ना आमच्या लक्षात येयलें की केवळ 4 लोक थंय रावतात. त्या शिवाय कडवळ जे आसा कडवळ हांगासर 2 घरां आसा आणि त्या 2 घरांतूच कमी लोक रावतात. आणि बाकी पुराय वाठार जो कोर एरियान येता थंय अजिबात लोकसंख्या ना. फक्त प्रश्न आसा तो आमच्या काजरेधाट आणि बोंदिराचो लोकांचो. आता तो जो आसा त्या लोकांचे पुनर्वसन जे आसा हे करपा खातीर आमी सरकारा कडेन विनंती करताले. आणि एकंदर व्याघ्र राखीव क्षेत्र जी यंत्रणा आसा तेंच्या कडेन आमी विनंती करताले की तेंचे योग्य प्रकारे पुनर्वसन करपाचें. आता त्या लोकांक नॅशनल टायगर कन्जर्वेशन ऑथॉरिटीचे नियम आसा त्यानुसार जर आमी पळयले जाल्यार तांकां जाय जाल्यार थंय रावपाक मेळटा. किंवा तेंचें पुनर्वसन तांकां करपाक जर जाय दुसरे कडेन रावपाक जर जाय जाल्यार तेच्या खातीर तांकां योग्य नुकसान भरपाई जी आसा ती टायगर ऑथॉरिटी जी आसा ती तांकां दितली. हितून मातूय दुबाव ना. कित्याक देशभर तशा प्रकारची प्रक्रिया सुरू आसा. आणि आमच्या देगेक जे काळी टायगर रिजर्व आसा म्हणजे आमचं करंजुळ गांव आसा त्या करंजुळ गांवाच्या देगेकूच जी सीमा लागता ती कृष्णापूरची सीमा लागता. तर कृष्णापूरच्या थंयसर जे तळेवाडी म्हणून जे आसा त्या तळेवाडीतल्या लोकांचे आता स्थलांतर जाल्लें आसा. आणि प्रत्येकाक तेंच्यांनी लाखो रुपया जे आसा ते दिल्लेले आसा. सो भाई फक्त मंदिर आणि काजरेधाट हे दोनच वाडे इफेक्ट जातले. हय. आणि बाकीचे करंजुळ गांव, सुल्ला गांव हे बी जे सांगतात तसे कांयच तेंचेर परिणाम जावचो ना. कारण सुल्ला गांवाचो जर आमी एकंदर पळयत जाल्यार इतकें स्पश्ट जाता की सुल्ला गांवांतले जे जंगल क्षेत्र आसा तेच व्याघ्र राखीव क्षेत्रांत येता. बाकी गांव जो आसा जाका आमी गांवठण म्हणटा तो पुराय तेच्या एरियाच्या भायर आसा. हे क्लेम जे करता न्हू सरकार त्या सरकारान स्वताचे जे वन खातें आसा त्या वन खात्यान जी आंकडेवारी दिल्या न्हू आणि आम्ही जे कॅल्क्युलेशन केला ते 1264 घरां आसा. आणि 2 इतकी जेन्ना घरां आसा तेन्ना आमी ती कशा रितीन जर कॅल्क्युलेशन केलें जाल्यार तो आंकडो जो आसा तो 6000च्या वयर वचना. म्हणून जे सरकार 1 लाख सांगता ते पुराय तरेचे चुकीचे आसा. आणि हेच्या पयलीं कारापुरकर समिती आसा तेंच्यांनी सरकारानूय नेमलेली तेंच्यांनी जी आंकडेवारी दिल्ली आसा ती हेच्यात अर्दी आसा. ही सगळी जी आसा ती सनसनाटी निर्माण करपाचे हे कार्यस्थळ आसा. ही घरां आसा ती भाई खंय पडटा? बफर झोनांत पडटा काय कोर झोनांत? ही जी काय घरां आसा ती कोर झोनांत पडटा. थोडी घरां आसा ती आनी थोडी बफर झोनांत पडटा. आता कोर झोनांत जी घरां पडटा तेंचे स्थलांतर करचें पडटा. तेंचे स्थलांतर तांकां एकंदर आतां कशें आसा न्हू ते पुनर्रचना तेची जावपाक शकता. एकंदर जे व्याघ्र राखीव क्षेत्र आसा ते आनी त्यानुसार अंतीम निर्णय जातलो. आनी अंतीम निर्णय जावन जर तांकां दिसलें की हे खरोखर व्याघ्र क्षेत्रांतूच येता वाघाचो मुवमेंट ज्या वाठारान आसा थंयच हे लोक रावता जाल्यार तेंचे स्थलांतर करचें पडटा.
सो एज अ एक्सपर्ट म्हणून तुम्ही जो अभ्यास केला तितून तुमकां अशी कितली घरां दिसता की जेंचे पुनर्वसन जावपा जाय बाकीची वगळपाक शकता अशी? हय आता म्हाज्या अभ्यासानुसार वांयगिणी जी आसा किंवा कडवळ आसा झाडांनी आसा पेंट्राल आसा हांगासलेच स्थलांतर करचें पडटलें. बाकीचे जे स्थलांतर करपाची कांय गरज ना कारण आमी जर काद्रे दाट पळयत आनी दुसरे बोंदीर पळयत जाल्यार बोंदीर आमी व्हडलेसो टायगर मुवमेंट ना. कॅमेरा ट्रॅप जे टायगर जाल्लेले आसा पुराय गोंयांत ते पुराय ह्या सगळ्या लोकवस्तीच्या भायर आसा. भायर. हय